दिवाडे जुव्यावेल्या गोलती नावेली पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा झाली। ग्रामसभेत जायते विषय चर्चेक आयिल्ले। मदींच एके बायलेन खंयच्या तरी विशयावेल्यान आपल्या पंचाक प्रश्न केलो। ह्या प्रश्नाचेर उलोवपाक पंच वांगड्यान सरपंचाची परवानगी मागली, जाल्यार सरपंचान ताका उलोवपाक स्पष्ट न्हयकार दिलो। हो सगळो प्रकार पळोवन आमकां अजब दिसले। पळयात हो नेमको प्रकार। आम्ही शाना गेले केला ओके सगळ्यांनी केला आमच्या वड्यान होय जाल्यार शाना कित्याक उलयनायस तुका मेले करून चूक केली तू बायलां आसतना उलयता भितर कित्याक उलयना शाना पिक्चर उलय आता आम्ही 7 जण 5 जण including you okay certain project is coming in my ward that belongs to Victor, so I have to question Victor बाबा तुमचे तुम्ही फोर्टनाइट मीटिंग आहे तो प्रोजेक्ट पास करावं ना आय त्या विचारले साहेब तो म्हणला की आपला काय होवाच ना होवा म्हणजे तो ग्राम सभा मीटिंग आहे ना मीटिंग आणलो मीटिंग आणलो मग तुम्ही तो मीटिंग असून I want to talk on this point regarding that fortnightly meeting. No, which I regarding any particular point. He are already on this point. He is telling the meeting दिवाडे जुव्यावेल्या गोलती नावेली पंचायतीत फाटल्या 25 वर्सां सावन एकूच सरपंच राज्य करता। फाटल्या 25 वर्सांत जायत्यो ग्रामसभा जाल्यो, पूण ग्रामसभेत सरपंचान एकाय पंच वांगड्याक उलोवपाक दिले ना। हे आमी न्ही जाल्यार गोलती नावेली पंचायतीचो सरपंच मारियो पिंटो स्वता सांगता। तो पंच वांगड्याक कित्याक उलोवपाक दिना ताचे फाटले रजावोय ताणें सांगले। आयकात ताचें म्हणणें। तुम्ही पंच मेंबराक उलोवंक दिना ना ते nowhere in the rule says that every member has to talk, because whatever we decided is in the fortnightly meeting. Okay, now if I allow him to talk, he goes on talking, and what policies we have decided, suppose he deviates from them, then again I have to stand to answer. So otherwise there should not be a chairman at all, no. Sarpanch kitak म्हणला to call the meeting. Not all members can speak at fortnightly meeting, and what we have decided in fortnightly meeting is taken there to Gram Sabha. But as per Panchayat Raj Act, पंच मेंबरांक उलोवपाक अलाउड आसता। हे तुमच्याच पंचायतीन फर्स्ट टाइम पळयला ना आमी दिना उलोवंक। कित्याक तुमकां अशें दिसना पंचायतूय कितें डिस्कस करपाक पळय आय एम ए डेमोक्रेटिक पर्सन, म्हाका सगळें दिसता देर इज लिबर्टी हियर, देर इज ट्रान्सपरन्सी, कोणाचेर दबाव ना। तुका कितें उलोवंक दिसता तें तुज्या मेंबरांक घे, कोणाक तुका कितें विचारूंक दिसता, मिटींग कवर जाता ती विचारून। तुमच्या पयलीं सुद्दां सरपंच आशिल्ले ते अशें करताले? म्हजे पयलीं म्हणजे म्हाका आतां 25 years ते कोणाक उलोवंक दिना। हांव इतली ग्रामसभा अटेंड जाला, ओन्ली द सरपंच टॉक्स, सेक्रेटरी ऑल्सो कांट टॉक। ह्या प्रकाराचेर संबंधित पंच वांगडी व्हिक्टर फर्नांडिसाक विचारल्यार तो सांगता हे पयले फावट जावंक ना, फाटल्या जायत्या ग्रामसभांनी हेच घडला। फकत आपल्याकूच न्ही जाल्यार सरपंच खंयच्याच पंच वांगड्याक उलोवपाक दिना खंय। पळय हांव आतां एक इलेक्टेड मेंबर सगळे लोक, सो आय आन्सरेबल टू द पीपल। पूण आतां कितें जाता केन्ना ग्रामसभा आसता तेन्ना म्हाजे पॉयंट्स आसता तेन्ना म्हाका पॉयंट्स उलोवंक दिनात केन्ना। दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम, ऑल्सो ऑल द अदर ग्रामसभा ऑल्सो आय एम नॉट अलाउड, बिकॉज ही इज सेइंग दॅट only with the permission of the chairperson I can speak, but chairperson doesn't give me a permission. Today also I tried 2-3 times, but he did not allow me. So I think something is wrong with the procedure, or we'll have to check the sections or whatever the rules, why he is not allowing us. But every time अशेंच जाता? Oh, every time जाता, म्हणजे I'm trying to talk, but तो म्हाका उलोवपाक दिना। नॉट ओन्ली मी, म्हाका दुसऱ्यांकूय दिवचो ना तो। पंचायत राज कायदो सांगता ते प्रमाण कायद्याचे कलम 5 आणि उपकलम 3 प्रमाण खंयच्याय पंच वांगड्याक आपले ग्रामसभेत उलोवपाचो वा प्रश्न मांडपाचो पुराय अधिकार आसा। पूण ग्रामसभेचे वातावरण पेड्ड्यार करपाच्या उद्देशान एकाद्रो पंच वांगडी उलयता आसत जाल्यार ताका ग्रामसभेंतल्यान भायर काडपाचो अधिकार सरपंचाक आसा। पूण गोलती नावेले ग्रामसभेत मात वेगळोच प्रकार सुरू आशिल्ल्याचे दिसून येता। गोमंतक टीव्ही खातीर गोलती नावेलीच्यान गौरेश गांवकार।